home, where my heart is full. Oh, where I don't feel the rain or cold. I see the color through their eyes, the joy of little things in life. I can't fight up in the sky, the joy of little things in life. Wondering why it all feels right, waking up to tea in my bed. Wondering why no troubles inside, everything's at ease instead. Wondering why time can fly, no matter how long it be. Wondering why we're in paradise, no other place so happy. I see the color through their eyes, joy of little things in life. I can't fight up in the sky, the joy of little things in life. Wondering why it all feels right, waking up to tea in my bed. Wondering why no troubles inside, everything's at ease instead. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high
great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Days of man are like the green grass, He flourishes like a flower. Is gone with the wind, passing over, no more will it be known. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. सूर्याची किरणा मोगापर जळीतात, एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां. सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां, मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना. सूर्याची किरणा मोगापर जळीतात, एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां. सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां, मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना. आमची काळजां आयच्यान एक जाली.
संसार आनी आज घेतलो कुंगात ओकालागी दवरो आमी पावताव रस्त्यार. गुड इवनिंग. कशें आहात? बरी दिसता. विशेष करून संडी आनी रेशमा आनी तुमी सगळा एक अपुरबायचो संभ्रमच्याक संस्कार संभ्रमच्याक आमी हांगासर आसा आनी आख्खी पवित्र सभा आज भरतो संतोष भोगता. संडी आनी रेशमा तुमकां आमी सर बरें मागता आनी आख्ख्या पवित्र सभेच्या नांवान याजकांच्या नांवान तुमकां आमी ह्या अपुरबायच्या संस्काराक लग्न संस्काराक तुमकां स्वागत करता. भक्तीन ह्या संस्कारांत वांटो घेया आनी सर्वेस्पर तुमकां ह्या संस्कारान जिणेभर राखून दी म्हणून हांव मागता आनी तुमकां ह्या संस्काराक स्वागत करता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाचे न्हू तुमी सांग देव बरी सांज देव. जॉयसन आणि रेशमाच्या लग्नाच्या पवित्र सक्रामेंतान एकवटच्या ह्या वर्त्या दिसा धन्य देवा घरकां स्तुती भेटोवंक आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत. देवान मनशाक दादलो आनी स्त्री जावन रचली. तांचो एकवट लग्नाच्या बांदान पवित्र केलो. हो बांद तांकां एकवटायतना मात्र न्हय एक कुटुंब जावन रचता. लग्न समस्येचो मुळावो अंश. पवित्र सभेची बुन्याद लग्नाचो बेस विंगूंक भुरग्यांक जल्मून हाडूंक तांकां ल्हानवड करूंक नजरेताच्या बगेवन कुटुंब बरी बगेवनपण जोडूंक लग्नाच्या करारा वरवीं एकामेकाक आदार दितात. लग्नाच्या करारा वरवीं एकामेकाक शाश्वत समर्पण करच्यान काळजांत आनी मनान एक जावन सुखांत तशें दुखांत पिडेस्त तशें भलायकेन एकामेकाक संपूर्ण विश्वासीपण सांबाळून तांकां कायदो आसा. तर आयच्या दिसा देवाच्या रचणेच्या कामांत वांटेली जावच्या जॉयसन आनी रेशमा खातीर आमी मागया. कुडी आत्म्याची भलायकी भुरग्यांचे देणे जिवनान शांत समाधान कामांत यशस्वेचो पुरव तांकां लाभोवन दी. लग्नाच्या जिवितांत कश्टमचो पावस समस्येची आवड निराशेचे जड बरें वळतना बवडतान मोगान आनी मागण्याच्या स्पिरितान जैत आपणायशें तांचे खातीर मागूंक ह्या अर्कमिसाच्या बलिदानान भाग घेवंक आमी आयते जावया. म्हज्या भाव भयणीनो ह्या पवित्र रितींत फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी आनी तुमकां भावा भयणीनो जगण्याव सरून सांगता मनान चिंतून तणान सरून वायट धरून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो घोर अपराध. ह्या पासून भगवे सुदार संवसार मोये सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठ देवा लागीं विनंती म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळ करून आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिवितां पावो. आमेन. Somiyanka
सरेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, आमची मागणी दयेन ऐकून घे. जॉयसन आनी रेशमा तुझ्या भुरग्यांचेर तुझे कुरपे सो पावस घाल. तुझे वेदी मुखार ती लग्नांत एकवटा, तशेंच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां थीर कर. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करोस देव, तुझे सवी पवित्र आत्म्याच्या एक कोरान जियेता आनी राजवार चलयता ससनाच्या ससन. सांव पावलोन रोमाघराक बरयलेल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, देवान आमचे वयर दाखयलेले वडकाकुळतेचो उगडासकान हांव तुमचे लागीं प्रार्थीता. ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दीत जाय. हें जावन तुमचें आत्मीक बलिदान. ह्या संवसाराची साल तुमी आदार नाकात, बदलाक तुमची मनां नवी जावन तुमचे जिणेचें रुपांतर जावन तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतेल्यात आनी खंयचें बरें देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण म्हूण तुमी समजून घेतल्यात. तुमचो मोग निश्कपटी जाय जंय वायट कांटाळून बऱ्याक लबधलेले तुमी जाया. एकामेकाक क्रिस्ती भोंवड्या भाशेन मैपासान चला. पेल्यांक मान मर्याद दिवच्यान एका प्रास एकलो पयले जाया. कळनासलेले मिनतेन आनी आत्म्याचे उमेदीन तुमी सोम्याची सेवा करा. तुमकां लाभलेल्या बरवशान संतोष पावा. कश्टा अनवरां मदें सोंसणीक जाया. मागण्यांत थीर रावा. गरजेंत आसलेल्या तुमच्या भोंवड्यांक कुमक करा. आयलेल्या गेल्लेल्यांक सत्कार सन्मान करा. देवाचे उतर हें Salvation.
सर्वेस्वर मोजे कारण सर्वेस्वर मोजो उजवा सर्वेस्वर मोजे कारण सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुकाय सौम्या जेजून साधू सेवांचे तोंड दांपयल्लें म्हणून आयकून फरिजेव सांगता मेळ्ळे आनी तांचे मदल्या एकल्यान जेजूक पारखूंच्या इराद्यान अशें सवाल केलें मेस्त्री नियमशास्त्राचो अति व्हरतो उपादेश खंयचो जेजून ताका जाप दिली सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर होस अति व्हरतो आनी प्रथम उपादेश आनी दुसरोय ताचे सारको तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर ह्या दोन उपादेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रवाद्यांचे उतर बांदून आसा देवाचे उतर हे वखाणी तुका ख्रिस्ता जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो शेच रितीन जॉयसन आनी रेश्मा कितें ही बारी टेन्शन आसा न्ही गी एका कडच्यान पावस एका कडच्यान वेळ एका कडच्यान तशीन वचाजे कार्यक्रमाक पूण आयचे सांपावलाच्या वाचपांत ताणें सांगिल्लें बरी कश्टां आनवारा वेळार तुमी तिरासाण सांबाळा म्हूण सांगिल्लें तुमच्या जिवितांत लग्ना बांदांत एकवटच्या पयलेंत त्या तिरासाणेन कितें जालें रे भायर पावस येवं दी या कितेंय जावं दी आमी बऱ्या रितीन मिसाचें बलिदान भेटून उपरांतच आरामेर म्हणलें बरी आमी थंय या गळाय करची नाका म्हणलें तुमचें एक चिंताप भोव वर्तें म्हणयेत आनी निजायकी देव तुमचेर भरपूर रितीन आशिर्वाद घालतलो म्हणलें आमचें मागणें मोगाळ बाबा भयणीनो हर एका काजारी बेसांत काजारी जोडयांक जेजू आसा एक संपूर्ण रितीन आदर्शाचें किर्ण म्हणयेत आमच्या कुटुंबा जिवितांत ताच्या वर्त्या कृत्यांनी तो आमकां प्रकाश बरीत करता ताच्या दैवीक मोगान आनी काकुळटीन थ्रू हीज डिवायन लव अँड कंपॅशन जेजू आज जॉयसन आनी तशेंच रेश्मा तुमकां उत्तेजीत करता तुमकां उर्बेस्त करता सांगातपणाचें जिवीत मुखार येवच्या दिसांनी जियोंक सॅक्रिफिसाचो मोग सांपावलो रोमागारांक बरयल्ल्या आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकत हांव तुमची काळजां मनां परिवर्तन करूंक सांपावलो उलो दिता काजारी बेसांत निस्वार्थीपणान हें रुता करूंक आज उलोवणें म्हणयेत जेजून केल्ल्या सॅक्रिफिसा बरी काजारी जोडयांनी एकामेकाच्या गरजांनी सांगातपणाच्या जिविता मुखांत्र एक सॅक्रिफिसाचें जिवीत आमी जियोवचें आसा
खोरो मैपास आनी अभिमान म्हळ्यार ऑथेंटिसिटी आनी अनकंडिशनल लव. जेजूचें खरेंपण, ताची ऑथेंटिसिटी आनी ताचो मोग ह्या दोन संगतीद्वारे जेजून आपल्या जिवितांत लोकांतय बरेंपण करूंक प्रयत्न केल्लें आसा. बरवस सांडल्ल्यांक ताणें बरवशाचें किर्ण जावन बरें केलें. आज मोगाळ भावा भयणीनो, आमा समेस्तांचेर विशेषतेन ह्या नव्या जोडयाचेर तुमची ऑथेंटिसिटी आनी तुमचो मोग जेजू बरी भोव उदारपण आसो, उदार मन आसो जावंक आज आमी मागता. उत्साह भरीत आनी सेवेचो स्पिरीट केवळ आज बासावणी करतना उतरान मात्र न्ही, बगार तुमच्या जिवितांत भोव कार्यारुपी तुमी दिवचो सांगात, एकामेकाक वांटून घेवचो तो मोग निजायकी देवाच्या पावलांनी चलचो जावं दी. जेजून आमच्या सर्वांच्या जिवितांत इतलो प्रभाव घाला की आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या जिविताचेर सकड आज तें पळोवन आज तें खरेंपणी म्हणलें बरी जेजू आमच्या जिवितांत संपूर्ण आदर्शाचें किर्ण फांकाशें करता. जेन्ना आमी कुटुंब मोगान सांगातपणान आरंभ करतना जेजू कशें मनशा सैमान आपल्या कुटुंबांत जाणवायेन वाडलो, आमी आमच्या जिणयेंत मागण्या मुखांतर, पवित्र पुस्तकाच्या त्या वाचच्या मुखांतर आनी तशेंच मोगाच्यो सेवेच्यो करुण्यो आमी केल्ले मुखांतर जेजूतय आमी आकर्शीत जावंक आनी तशेंच ताच्या मोगान आमी जियोंक प्रयत्न करचे भोव सोंपें म्हणयेत. मोगाळ बाबा भयणीनो, जाकोबाच्या पत्रांत एक उतर अशें आसा, ड्रॉ नियर टू गॉड अँड ही वील ड्रॉ नियर टू यू. देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं करतलो. म्हूण धरून तो सांगता, पाताक आदारल्यानो हात धुयात, दोड्या मोनाच्यानो तुमचे अंतस्करण नितळ करात, सोम्या मुखार तुमकांच खालती करात, तो तुमकां उंच उबारतलो. वय मोगाळ बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांत जर तर आमी सोम्या मुखार खालती जाता, खंडीत जावन आमी वर्ती जाता देवाच्या शेतांत म्हणयेत. पापा फ्रांसिसानत म्हणलें एक उतर, लेट अस अलाव आवरसेल्व्स टू बी एम्ब्रेस्ड बाय द मर्सी ऑफ क्रायस्ट हू वेट्स फॉर अस अँड फॉरगिव्स अस. आमकां भोगसूंच्या आनी आमचे खातीर राखून आसच्या क्रिस्ताच्या खाकुळटीक आमी आरावन दरया. भाव भयणीनो, जेजूचें उदाहरण आमच्या जिविताक अनुकरण करूंक ही एक खाकुळटू आमकां आज आपोवणें दिता म्हणयेत आमच्या जिवितांत भोगसण्याचें माया मोगाचें जिवीत रचूंक. सबार बेसांवां देवातावन आमकां मेळ्ळीं आसात आनी हीं बेसांवां मेळाचें जाल्यार आयच्या शुभ वार्तेंत म्हणलें बरी मोगातावन मात्र येवचें. मोग आसा बुन्याद. आमी एकामेका वांटून घेता आसतना देवाचो मोग, पेल्याचो मोग, वर्तोवपादेस म्हूण हें सकड आमी आयकलें. पूण मोगाळ बाबा भयणीनो, जायते पोटी तीं बेसांवां आमच्या जिवितांत मेळटना ते खंयच्या रितीर देवाक आमी फाटीं दिता कळना आमकां. एक बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन सायटांत एकलो सुपरवायझर आसलो. तो काम करता आसतना 6व्या माळयेंत आसलो. ताका थंयसर सकयलाचे एका कामेल्या कडेन उलोवंक जाय आसलें. कितें तो उलोवन म्हणटा या बॉब मारून म्हणटा आयकना ताका सकयल. त्या देखून तो 10 रुपयाचो एक नोट काडटा आनी सकला घालता आनी तो नोट येवन त्या कामेल्याच्या पांया म्हळा पडटा. हो तो 10 रुपयाचो नोट पळयता कामाचो आनी बोल्सा भितर दवरता. परतून 50 रुपयाचो नोट तो सुपरवायझर वयता सकयल घालता. हाता मनी पळयत तो म्हणून सकयल पडटा. परत तो 20 नोट आपल्या बोल्सान घालता. शेकी 100 रुपयाचो एक नोट परत घालता आनी तशेंच हो कामाचो परत नोट 20 वयर पळयना बोल्सा भितर घालता. आखरेक हो सुपरवायझर तें असो एक धाकटो फातोर वयर तावन सकयल आपल्या पाठीक उडयता. फातोर पडटना
एकाच ताणें वयर पळयतना थंयसर सुपरवायझर आसा आनी उपरांत तो उलोवणें मुंदरसिता कितें काम जावंक काडलें तें करता. मुखार भाव भयणीनो, ह्या एका गडितांतावन आमी कितें समजता हांव जिवितांत जेजू आमकां ल्हान संगती मुखांतर संतोश आनी तशेंच समृद्धी धाडटा. आमच्यो गरजो तो आयकून त्यो कार्यगत करता. पूण साबार पोटी आमी ताका वयर पळोवंक विसरून सोडटा. म्हळ्यार आमच्या कृत्या मुखांतर आमी ताका परत परत अर्गां दिवंक जायते पोटी विसरता. पूण जेन्ना आमकां कश्ट येताना पयलें विचारचें देवा कडेन, जेजू कडेन, म्हाका कित्याक हे कश्ट? पयलें आमी वयर पळोवचें, दुसरें खंय पळयना. हें कित्याक म्हज्या जिवितांत घडशें जालें? मुखार बाबा भयणीनो, जिविताच्या संतोशाच्या घडयेंत जेन्ना जेजूक आमी महत्व दिता तेन्ना जिवितांत बेजाराय पयस सरता. जॉयसन आनी रेश्मा, तुमच्याय जिवितांत देवान येदोळूच तुमकां बेसांवां दिवन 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 आज ह्या अंताक पावयलां आनी मुखल्या दिसांनी धोडत्या मापान देवाचीं बेसांवां तुमकां मेळचीं आसात. परत परत देवाक अर्गां दिया. मात्र न्हय, जेजूक तुमच्या लागीं दवरा. तुमचें जिवीत नंदन जातलें खंडीत. ह्या देखून मुखार बाबा भयणीनो, जेजू केवल त्या आल्तारींत या खंयसर आमी मागणें करता थंय मात्र न्हय, आमच्या मोदेंगात कुटुंबांत घोव बायलां मोदें आसा म्हणयत. कित्याक म्हळ्यार जुवांवच्या शुभ वार्तेंत अध्याय 12 वळ 30 आनी 2, म्हाका धर्मीतावन उंच उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय ओडटलो. आय विल ड्रॉ ऑल पीपल टू माय सेल्फ. ह्या देखून मुखार बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांत केवल घोव बायलां भुरगीं बाळां मात्र न्हय, खरी एका दिसा जेजू आमचें मोदें आसा. त्या देखून आम्हा सर्वांच्या जिवितांत जेजूचो आदार आमी हरी एका दिसा सांगातपणी मागया. विशेष तरान जॉयसन आनी रेश्मा, तुमच्या जिवितांत तुमी दोगां, केवल दोगां न्हय, मुखल्या दिसांनी भुरगीं जाताना तुमी आनी भुरगीं कुटाम न्हय, जेजूचो वे तुमी एक कुटाम जातात. त्या देखून आखेर करच्या फुडें हें गीत अशें आसा. दस्तूर है तू इश्क का, पार करा मुझे इंतहा, कुछ दूर है मंजिल अभी, तू साथ चल इसे आसान बना ओ यारा. हाचो अर्थ जेजूक आमी तुलन करतना, जेजू तूं म्हजो मोगाचो संप्रदाय. ह्या मोगाची घड हांवें उतराशी केल्या तुवें. तुमच्या जिवितांत ती मोगाची घड तुमी दोगांय उतरल्यांत. पूण ह्या मोगाचो शेवट संपूर्णपणी आपणावंक आमी आनीकी इल्लें पयस आसा. जेजू, तूं म्हजे जिणयेंत चल. ही म्हजी जिविताची वाट निजायकी सलीस आमकां जायशें कर म्हूण सांगून आज तोच जेजू तुमकां दोगांयकी तुमच्या जिवितांत एक आपोवणें दिता. ताचे संगी तुमी जाणवायेन वाडच्याक आनी तशेंच जेजूच्या काळजाक लागीं जावन ताचे थंय आकर्शीत जावन तुमचे कुटुंब एक उजवाड जावच्याक, तुमच्या कुटुंबांत उजवाड पावच्याक आज आमी सर्वां तुमचे पासून मागता.
रेशमा म्हजे पोते सगळं तशें तुका पिळे तशें पळयले हांव तुका विश्वास दवरलो आनी सगळे तुका तुजो मोग करतलो आनी तुका मान देतलो म्हूण हांव वास दिता. ह्यो मुदयो आनी हे भांगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात. तांचेर सरस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हांव रेशमा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी हांव तुका दिता बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. सन्नी म्हजी मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र सभेचेर आनी आख्ख्या संवसाराच्या आनी एका भाशेन आमी ह्या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकवट जाल्या. आमी सनी आनी रेशमा हांच्या भाव भयणीचेर आपणाचे आशिर्वाद राशीन वतू म्हूण सरस्पर आमच्या देवा लागीं प्रार्थना उसारुया. आमची जबाब. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकुळट कर. तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकुळट कर. आमच्या पाप साहेबाक, बेस साहेबाक आनी अख्ख्या संवसारार शिमटलेले क्रिस्तांव पज्जेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी भाग्यवंतपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकुळट कर. ह्या लग्नान एकठांय जालेल्या सनी जॉयसन आनी रेशमा जॉयलीन हांचेर खाना नगरांत लग्नाची परब पवित्र केल्लेल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाचे तुटून आसलेले गंटीन तो बांदू म्हूण देवा लागीं मागुया. तांच्या भुरग्यां उदेशी तांचेर आशिर्वाद पडो म्हूण आनी आपल्या भुरग्यां बाळांचो मोग करतली तोच मोग तांकां शंबरांनी पाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागुया. क्रिस्ताची सवस्काय सदांकाल तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबांत बरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सगळे क्रिस्ती कुटुंब भावाताची मागण्याची आनी आपणाकच विसरून पेल्याचो मोग करतली पजळीत देख जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. ससनाच्या आनी सर पदवेदार देवा, ही तुजीं भुरगीं सनी आनी रेशमा तुज्या आदाराक पातयेवन पवित्र लग्नांत एकठांय जाल्यात. तांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या कृपेन तूं तांकां फाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडूंक आनी बराबर ह्या जिवितांत अडकळेचेर जैत व्हरूंक सर्गार सोसनाचो संतोशान
सगळीं आमी एकठांय जायसर त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. कितेंच ना ह्या संवसारांत आमचें म्हणलें आसा, जें कितें आमचे आदेन तुवेंच दिल्लें. ओ सेवचें वारें गावचें तेंकां तुजेंच देणें. दाबोटा जोरोन हाडला सर्व सोवे काणीक समर्पिता. जेजू आमच्या सोम्या संगी भेटोन दिता, ताच्या स्मासारतान बदल म्हणून मागता. मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमचे आनी आमचे बलिदान देवा बापाक मानता जातले म्हूण मागात. क्रिस्तीच्या बापा संतोष बरीच काळजान आमी तुका ओवतां चिंतेनी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमकां आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांयलाय, तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तोच तांकां सदां एकवटान मैपसान सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. सर्वेस्पर पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सोशनाच्या देवा, सर काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देव सैमान जेजू सवें मनशाक वांटो दिवंक येवजितलें तुवें आनी तांकां करून
जेजू संगाती तुझे महिमेची दायजी सगळी देखून जेजूच्या मरण आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परजेक लागीं ससनासो तांच्यास काळजान काळीज उतरावर्ती येवजना ही तुज्या मोगाची त्यास तुज्या उत्तम देण्याची दादल्याक आनी बायलेक लग्न संस्कारांत सुफळ कुणा तुवें आमकां दवरले असो लग्न संस्कार वरवीं तुज्या येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याच्या काळजांत अशें व्हरता देखून सगळ्या धर्मदुतां संगती तुज्या मोगान किर्तन निरंतर एका स्थळ्यान आमी गायता. करोस तूं पवीस तो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगस आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो आनी तो आपल्या शिशांक दिवन आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूंची. हेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली आनी तुका नव्यान दिन वाचलो आनी ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हजी रक्ताची काल्स नव्या आनी सशनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस मनशां पासून तें वरवतलें हे म्हज्या उगडासा करार. But we're so good burger to you. Somya Jesu tuje mara ami samaranta tuje punar jeevan por ami बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुर्ण जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उडास करता हो आमचो जिविताचो उंडो आनी सर्वणाची काळज तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता.
सर्वेस्परा अख्खे प्रितुंबेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवारी मरिये देवाच्या माये संगाती, तिचो पती भगवान सुसे, भगवान दामदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमीन. आमच्या सोडून दर्जाची आज्ञा मनान दवरूं ताणें सुकयलेले प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे कुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडचो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकयल्या शिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां काळेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. लग्ना बेसांत भितर सरन वेदिशी आयलेल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक जेजूच्या कुडी रक्तान पसून सदां एकवटलेली दवर म्हणून सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं मागया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल कर्ण तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत पोंताक पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतच हो सुबावार्थ्यांचो लग्न संबंद जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंदाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर सान्नी आनी रेशमा तुज्या भुरग्यांचेर माये मोगान तुजो हात दवर म्हूण मागता. संस्कारांत संबंधांत आज ते भितर सरतात, तर तुज्या मोगाची ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तूंच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडतात तें कुटुंब मिनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकोवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हानवड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे रेशमाक तुज्या सुबान देणे आनी बर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळण, आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उबेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोव. ह्याय तुज्या पुता सन्नीचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणान वांटो घेवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पाचकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
जिवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका आवडना, पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली.
संसादर्यान जिन्ये तरवान कष्टांवराची वादाळीताना मोगा सवाय लग्ना जिविता तुझे संगी सम्या केली समसोना संसादर्यान जिन्ये तरवान कष्टांवराची वादाळीताना मोगा सवाय लग्ना जिविता तुझे संगी सम्या केली समसोना विश्वास कोणांवर वाढो मोगाची जर घरात आमच्या सम्या वाढो दुर्बेजर मोगान आमकावर वाढो दुर्बेजर जीव समर्पण देरान आमकावर प्रार्थया सर्गींच्या बापा सानी आनी रेशमा तुझ्या पुता आनी दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतसान तुझ्या जेवणात आमी वांटो घेतला या दोनाय देण्या पासून तुका दिन वासून विश्वासान आमी तुजे लागीं पावता लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव भयणी सदां तुका एकवटली रावूं आनी आपल्या लग्ना बेसांत तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशा कळेक करूं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं मोगाच्यानो ह्या मिसाचे बलिदान प्रधान याजक जावन भेटलेल्या मनातील बाप माउरीस देसा व्हंकलेचो कुटुंबाचो सैरो तांचो उपकार बावडटा तशेंच देवाचें उतर आमकां बरें करून वांटून विवारून दिल्ल्या मनातील बाप सुराज लोबो ह्या फिरगजीचो तांचो उपकार बावडटा तशेंच सांगात दिल्ल्या आसा भेटोवन केल्ल्या मनातील बाप विन्सेंट स्क्वेरा ह्या फिरगजीचो तांचो उपकार बावडटा आनी तुमचो हर एकल्याचो उपकार बावडटा प्रत्येक जाण तुमी व्हड संख्यान काजाराचें कार्य आनी कडेन जाल्यारय मिसाक सायल्यात तुमचो उपकार बावडटा सकाळांनी तुमी आयच्या व्हंकले न्हवऱ्या पासत मागला गायन मंडळीचोय अप्रुपायन गायन केल्ल्याचो उपकार बावडटा आनी तुमच्या समेत तांचे नावी सान्नी आनी रेशमा तुमकां सुखी लग्ना जिवीत तुमी आशिल्लें लग्ना जिवीत तुमकां फाव करूं देव म्हूण सांगून मागता आनी रेशमा प्रत्येक जाण तुका आमच्या उपिनांगड दिर्गजेक बरो उपकार मागता देव बरें सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं सर्पद्वेदा देव आमच्या संतोशान तुमकां बरूं आनी तुमच्या भुरग्या बाळा तुमचें इनाम जावं निर्मूळ देवाचो एकलोच पूत सुखांत तशेंच दुखांत तुमची काकूळ करूं आनी तुमकां आदर दिवं देवाचो पवित्र आत्मो तुमच्या काळजांत आपल्या प्रिती मोगांत सदां भरून आनी हांगा एकवट जाल्ल्या तुमा समेस्तांचेर सर्वेस्पर देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपले आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा Deva Zora
तुका संतोषा देवा सचे कुरवेन और आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. काजारी साक्रामेंत जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ बासावणी दिवन संगी राबून जावून एकामेकाक कादार काजारी साक्रामेंत जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ भासावणी दिवन संगी रावून जावून एकामेकाक कादार जिणयेच्या पयणार म्हज्या आधार जा म्हाका बरवशा म्हज्या जिविताच्या अंखारांत उजवाड जा म्हाका संद्रिमा म्हज्या जिणयेच्या पयणार म्हज्या आधार जा म्हाका बरवशा म्हज्या जिविताच्या अंकारांत उजवाड जा म्हाका संद्रिमा म्हज्या जिणयेच्या कश्ट अनवार आयल्यारी धैर्यान आमी फुड करया जिणयेंत आमच्या परजळ पांकोव्या